मिनिटापासून अधिक करून जी आमची मागणी कष्टात वळवत असतात तांकां सावधानी भलायकी विलास करूया. फादर नेल्सनाच्या बायचो तशेंच फादर रेमोनची माय हॉस्पिटलांत आसा आनी जायती आमची भाव भयणां आसा तिनास डिसोजा त्या सगळ्यांक तशेंच कलेक्टीव आमच्या भयणीक आयसीचे ऑपरेशन जालां बेगीच तिका बेगीन फावो करचें म्हणून मागुया. तशेंच मागुया जे आयज आमच्या काजराच्या जल्माचो दीस संदर्भ तांकां देवाचो आशिर्वाद आनी आदार सगळ्या आमच्या 10वी-12वीच्या आनी हेर आमच्या भुरग्यांक देवाची आदार करूया. जे ह्या दिसांनी परीक्षा दितात आनी परीक्षेची तयारी करतात तांकां देवान सगळ्यांक आपल्या पवित्र आत्म्यान करून बरे भाशेन तयारी करून आपली परीक्षा घेवन तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा आनी बळ मागुया. मागुया शांती पासून वेस्ट एशिया, इस्रायल, इराण, USA युद्ध सुरू आसा. मागुया त्या राजकीय फुडाऱ्यांक आनी सगळ्या देशाच्या राजकीय फुडाऱ्यांक देवान जाणवायेन घेण्यात त्यो सत्तेसाठी न्हय लोकांच्या सेवेसाठी तांणी वावरून तांकां पवित्र आत्म्याचे बळ आनी घटाय मागुया. खरी मागुया तांणी आपल्या पासून मागूंक सांगलां जांकां आमच्या मागणेची गरज आसा त्या सगळ्यांक आमी देवाच्या आदार करूया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी शांती तुमचे सोबे आसूं. म्हाका भाव भयणीनो संवसारांत नदर मारल्यार आयज आमकां दिसून येता सगळ्यांक संवसारांत म्हत्व जाय ना व्हडतेपण जाय. आयज इराण, इस्रायल, USA, अमेरिका हे युद्ध चालू आसा ते तेच्यासाठीच महत्व वर्चस्व व्हडतो कोण. आयच्या वाचपांनी खेरीत आयच्या शुभ वर्तमानांत होच प्रश्न आसा व्हडतो कोण. जेन्ना जेजू आपल्या शिसांक पुढच्या जिविता पासून फुडें कितें घडोवचें ताचे पासून तयार करता तेन्ना जुआंव आनी जाकोबाची आवय ती जेजूला घेवन आपल्या पुता पासून विनंती करता व तांचे पासून खेरीत एक बरें स्थान तांच्या भविश्याची ती चिंता की आपल्या पुताक भविश्यांत एक म्हत्व मेळोवंक जाय म्हणून ताच्या उजव्याक आनी डाव्याक ताच्या राज्यांत त्यो खेरीत तिका आनी जेजूच्या शिसांक घडये ही समज आसली आसा की जेजूचे राज येतले तेन्ना सगळ्यांक सत्ता अधिकार आनी पदवी मेळटली. पूण जेजू म्हाका भाव भयणीनो सांगूंक सोदता ताचें राज सत्तेचें न्हय सेवे चाकरीचें आनी म्हणून ताचें राज स्थापूंक गरज आसा खालतेपणाची आनी सेवेची. जो कोण जेजूचो पाटलाव करूंक सोदता तो मनीस खालतो जावंक खूब गरजेचें आनी सेवा सत्य करूंक फुडें सरप खूब गरजेचें. नाजाल्यार तो ताचो पाटलावदार जावंक शकना. आनी देखूनच जेजूच्या शिसांनी संवसाराक हीच समज दिली. तांणी शिकयलें जर तर आमी आमच्या कुटुंबांत, आमच्या समाजांत, आमच्या पवित्र सभेंत, आमच्या गांवांत, आमच्या देशांत जावं खंयच्याय जाग्यार आमी जेन्ना वावरता आमी हेच मनांत दवरून खालतेपणान आनी ल्हानविकायेन हेच जावन आसा क्रिस्ती जिवीत, हेच जावन आसा सर्गीच्या राजाचें जिवीत, देवाच्या भुरग्यांचें जिवीत. हेच ते जेजून दाखयलें आनी शिकयलें आनी तो आमकां आपणावंक आपयता. आनी म्हणून आमी ताची पाटलाव म्हळ्यार खालतेपणान ल्हानविकायेन हेरांची सेवा चाकरी करूंक आमी गरजेचें. आनी म्हणूनच आयच्या पयल्या वचपान आमी कितें आयकताले म्हणटा आमकां दिसता आसतलें ना आमी जें कितें ह्या संवसारांत करता ताचें फळ आमकां मेळोंक जाय कळ्ळें ना. पूण घडये तें फळ ह्या संवसारांत आमकां मेळोवचें ना. आत्तां आमी हें मेळोवचें ना पूण गॅरंटी तें आमकां सासरीक जिवितांत भितर सरल्यार मेळटलें. आनी म्हणून आयच्या पयल्या वचपान आमकां सोबीत उदाहरण मेळटा तें जर्मायास प्रवाद्याचें. जो मनीस आपल्या परचे पासून देवा लागीं विनंती करता तांचे पासून
मागता देवाचो आशीर्वाद आनी कृपा तांकां जोडून घेता, त्याच मनशाक ताच्या बऱ्या करण्याक लोक ताका जिवेशी मानूंक सोदता. जेजून देखून तेच केलें आनी ताका जाणीव तो अविश्वासाचो घाताचो ताका येवचो आसा. म्हळ्यार ताचो शिस्त ताचे देखून ताका अविश्वासी म्हणून दाखयतले वा ताचो घात करतले ते ताच्या वाट्याक आसा. आनी तरी आसतना तो तांचो मोग करता, तांच्या पासून मागता, तांकां सोंसणीकाय समजून घेता. आनी म्हणून मोगा भाव आमी जर तर जेजू लागीं ती कृपा मागता, सोम्या आमकां तुजे भाशेन हेरांची सेवा चाकरी करूंक आमकां ती कृपा दी. आसा आमी तयार? जे कितें सेवा चाकरी करतना आमकां मेळटलें तें सोंसूंक जल्माय आसा. ताच्या बरेपणान लोकांनी ताका जिवेशी मारूंक सोदले. जेजून ताच्या बरेपणान लोकांनी जिवेशी मारूंक सोदले. आमकां देखून तेचूच वांटो आसा. आनी ही गॅरंटी, ही खात्री जेजू आमकां जण एकल्याक दिता. आनी म्हणून म्हणटा, तुमची खुशी आसा जाल्यार म्हजो वांटाव करात, म्हज्या फाटल्यान या. तर ह्या मिसाक वांटो घेतना म्हाका बाब करून मागुया जेजू लागीं ती कृपा खालतेपणाची आनी सेवा चाकरेची. तर ह्या मिसाक आमी आमकां जण एकल्या पासून मागुया. म्हज्या भाव भयणींनो, हे पवित्र बूट फावो ते परी, ह्या पवित्र बुटान फावो ते परी संभ्रमून आमची पातकां आमी वळखून घेवया. स्वर्ग पिता देवा, आमी तुमकां आभार आमची वायट काळजी सोडून आमी जायती नाटकां केल्या. म्हजो वाटसो आनी सदां संभाळ घे. सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां आभार देव. म्हजे खातीर आमच्या सगळ्या विनंती करून मागता. स्वर्ग पिता देव, आमची काकूट करून आमची पात काकूट सुन आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सोम्या काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोम्या काकूट कर. प्रार्थूया. सर्वेश्वरा, तुझ्या कुटुंबाक सांभाळ, बऱ्या करण्यांनी ताची जीण सदां सुफळ करून तांकां शिकय. अशें ह्या संवसारांत तुजी बुजवण तांकां दी आनी मोयपासान सर्गीच्या देण्याक तांकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे गुणांचे त्याने राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. जर्मायास प्रवादीच्या पुस्तकावेले वाचन. जर्मायासाच्या दुश्मनांनी मोडले हे याद कर. जर्मायासाच्या आड एक नोट सोडून काढून येईल. तो ना जाल्यार याज्ञिक समृद्धी विने रोजचो नाव नोय जाल्यार बुद्धी विने आनी प्रवादी स्वभाव विने रुचेनात. हे याद तर सांगाता त्याची चीट दिवन पयले आमी आयकुया आनी मागीर ताच्या वगलांतान घालुया. सर्वेस्परा, दोळेन म्हाका आयक. म्हजी दुस्मान कितें म्हणटात ते आयक. बरें केल्यार ते वायटान परतून दिवचे, कारण ते म्हाका एक फोट काडटात. ताचे पासत विनंती करून तुजी शिरोन ताचे वेली निवारून हांव तुजी मुखार कसो बरो रावलो असोच उगडास कर. सर्वेस्पराचे उतरे. आमेन आमेन राजा तुझे
उद्गार हांव सुरेस्पराचो सोड म्हणटा सोमी मोसो पातलांव करता ताका जिविताचो उसवड आसतलो. सर्वेस्पर तुमचे सोबी आसो. मत्तो प्रमाणे शुभ वर्तमान. जेसू जेरुसलेमाक चोदून वेतालो आनी 12 सिसांक कुशीक व्हरून ताणें सांगलें, आमी आतां जेरुसलेमाक चोरतात वेता आनी मनशाच्या पुताक मुखेल यात्रिकाचे हातान काडटले. तांकां मरणाचे फार्मोन ते मारतले आनी ताच्यो मस्कऱ्यो करून तांकां जेकोन मारून आनी क्रुसार किल्लावन तांकां अनुभवत्यांचे सवदीक करतले आनी तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जातलो. तेन्ना जेवदेवाच्या पुतांची आवय तांचे सोशे आपल्या पुतांक घेवन आयली आनी तांचे कडेन कितें मागूंक आयलोले भाशेन ताच्या पांयां पडले आनी ताणें तिका म्हणलें, तुका कितें जाय? तिणें म्हणलें, ह्या म्हज्या दोगा पुतांक एकल्याक तुज्या उजव्या हाताक आनी दुसऱ्या दाव्या हाताक तुज्या राज्यांत बसूंक लाय. जेसून प्रतिपाळ केलो, कितें मागतात तें तुमी नकळ्ळात. हांव पियेतलो त्या पात्रांतल्या तुमचें पिवंक जायें? ताणें म्हणलें, हय जाता. ताणें तांकां सांगलें, म्हज्या पात्रांतले तुमी खरोच पियेतल्यात, पूण म्हज्या उजव्या वो दाव्याक बसूंक म्हज्या तुमकां दिवंक जायना. बगोर म्हज्या बापान कोणाक तयार केलो तापोच. हे आयकून येता जावन त्या दोगा भावंडांचेर दितले. पूण जेसून तांकां आपणा सोशे आपोवन हाडून सांगलें. अणभवत्यां मदें तांच्या अधिकारी ताचेर आपली पदवी जबरदस्तीन चलयतात आनी तांचे व्हडले आपले स्वताचे घर तांचे काडटात म्हूण तुमी जाणात. तुमचे मदें तशें जावचें न्हय. तुमचे मदें कोण व्हडलो जावं सोडीत तो तुमचो सेवक जावचो. तुमचे मदें कोण पयलो जावं सोडीत तो तुमचे चाकर जावचो. तेच परीन मनशाचे पुताक हेरांक आपले चाकराक लावूंक न्हय, बगोर हिरांची चाकरी करून आनी समेस्तांचे सोडवणे पासून आपलो जीव दिवंक आयला. सोम्याचे शुभ वर्तमान. Gikuya C25. Bapa Napchayaki Devo Kakatambini Dekunami Iduji Murni Akividu Otavedi Ijeduka Somapida Sosarati Sarasosni
करचे आणि तुमचे बलिदान सर्व वेदात त्या बापाक मानत असले सांगून म्हाका मी तुमच्या सर्वेश्वरा आम्ही तुका भेटयता त्या देण्याचेर तुजी दया दिसता आणि ह्या देण्या घेण्यावरवी आमच्या पातकांच्या पानपासाती आमकां सगळे क्रिस्त आमच्या सोम्यावरवी सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं तुमची काळजा उबारात सर्वेश्वराक आमच्या देवाक एक वासुया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्ववेदारा आणि शासनाच्या देवा सर्व कार्य सर्वदाय तुका निर्मासून व्हावो हो काय घडीतीचो आणि आमच्या फायद्याचो तुझ्या भुरग्यांच्या बरे बलापासून तांची काळजा मना परतून शुद्ध आणि नवी करून अशे तांच्या वंदवण्यांनी सुटून संतल्या वस्तूंचो फावो तो बरी उपयोग करून सर्वनात असल्या वस्तूंक लागून शासनाच्या वस्तूंची दायजी जावन अखेरीत काळ तुवें फावो केलाय देखून सर्व देवदूता आणि संत भक्ता सांगाती थांबून असताना तुझी स्तुती गायता सर्वेश्वरा खरोच तू तू सगळ्या पवित्रपणाची जर देखून तवा करी तुझ्या पवित्र आत्म्याक घालून ही दाना पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची खूब आनी रगत कश्ट मरण सोसून आप कुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणे उंडो घेतलो तुका ती वासून तो मोडलो आणि आपल्या आशिसांक दिलो म्हणून हो तुम्ही समेस घेयात आणि खायात ही म्हजी खूब तुमचे पासो समोर उरची तेच पोरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका ती वासून ती आपल्या आशिसांक दिली म्हणून तुम्ही समेस घेयात आणि अंतले पियात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आणि सासणी कराराचे पातकांचे बक्षणेच्या तुमचे पासो आणि सबारा पासो ते वारवतले हे म्हज्या उल्हासा करा भावार्थाचो दुसरो म्हणजे आमी भावार्थाचो गुट सोनिया आनी कोलकाता आनी इतले काकी देखून सर्वेश्वरा सोनिया जेजूच्या नामाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उल्हासाक आमी तुका जिविताचो उलो आनी सोडवणेची खास भेटयता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका देवमासता क्रिस्ताचे कुडींत आनी रक्तांत वांटो घेतल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खातेकाय मागता सर्वेश्वरा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सगळ्याचो उल्हास कर ओशे लियो आमचे बागेन बापा आनी डेरीक आमचे दोळी बापा आनी सगळ्या संस्कारनी घेतलोल्या बरोबर तिका प्रिती मोगोन समर्पण कर तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या पुरवंशान अंतरून केल्ल्या त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणांची काकूट उडास कर आनी तुजे काकृतीन अंतर तोडल्या सुमेस्तान तुझ्या मुखामळाचो प्रकाश पडून फावो कर आम्हा सुमेस्तांची काकूट कर म्हूण आमी मागता अशे भाग्यवान आंकवार मरे देवाचे मय संगाती भाग्यवान जुजे तिचो पती भाग्यवान धर्मदूतान आनी सर्व काळी तुका मनवालियान त्या सगळ्या संत भक्ता बरोबर सासनाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी
आनी तांच्या सांगाता तुका मोकावून आनी महिमा गावन आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताचे सांगाता आनी ताचे थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान देवा सर पदवेदार बाबा सर्व मान आनी महिमा तुका सासनाच्या सासनान. देवाच्या उतराची शिकवण घेऊन आनी सौम्य आमी आमच्या सोडंदराची आज्ञा मनात धरून ताणे शिकवलेले प्रार्थना गीत घेऊन म्हणूया. आमच्या बाबा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जा, तुझे राज येवो, तुझे कोशिश नगाचा तशी सुलभता आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले अपेक्षिता कशी आमची प्रार्थना भोगोस आनी आमकां उरवाटांतले आमकां सगळे सुरा वाईटातले आमकां दया करून या जिवितात सवस्ताय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडदारा क्रिस्ताच्या येण्यान भरवशान अंतरूपले आमकां तुजे उदार काकोते चलपाक घातली सुटय आनी सर्व कांतांतली वाटय. सौम्य जेजू क्रिस्ता तुझ्या धर्मदूताक मध्ये तुमकां शांती दवरता. तुझी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावाचे दिसता आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजे येताय राजभर चलयताय सासणाच्या सासनान. सौम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे वाटेन सगळे आसूं. एकमेकाक जेजूची शांती देवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप वाटले आमचे कबूल कर. देवाचे सगळे संसाराचे पाप वाटले आमचे कबूल कर. देवाचे सगळे संसाराचे पाप वाटले आमकां शांती दी. पळयात की देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतात. शेळीच्या जेवणात पळयात सगळे आमी सुभागी. गीत घेऊया. पेज नंबर 105, hymn number 179. जेसू तुये काळजा
आमच्या देवा जे कितें आमच्या जिविताची खात्री जावन तुजी खुशी जाली ताचे वरवीं सासणाचे दार आमी जोडून पावो म्हणून मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पतीचे सोबे आसूं तुमच्या आत्म्यात सगळ्या सर्ववेदाते पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून ह्या क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेत तुमकां धाडटा देवाचे ओडपकार उल्हास करता मिसाक पुस्तकां वाच पवित्र